जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जेजू जावन आसा निराशेन भरलेल्यांचो सडवणदार, सांडून गेल्ल्यांचो रक्षक, वाट चुकलेल्यांक परत फाटीं हाडचो खरो देव जावन आसा. देखून आमी खंयसर निराश जाल्या आमचेरच आमी दोळो दवरूंक जाय. पदकाच्या कोंडान पडलाय गी आनी तिच्या अंकारांत न्हिदलाय गी, वायटाच्या पाताळांत कुसलाय गी, काळोखाच्या सागरांत तूं बुडलाय गी, मोतींतल्या चिंतनांनी तुवें वायट चिंतलाय गी, दोळ्यांच्या दिश्टीन पाड पळयलाय गी, कानाच्या आयकोण्यांत बुरशें आयकलाय गी, जिबेच्या उलोवण्यांत गलीज उलयलाय गी, हातांनी आपडूंक नजो जाल्लें आपडलाय गी, काळजांत भोगूंक नजो जाल्लें तुवें भोगलाय गी, कुडीच्या सोबायाक तूं बोल्लाय गी, पांयांच्या मेटांनी वसूंक नजो जाल्ल्या जाग्यान तूं गेलाय गी, आशेक लागून ताळणेन सांपडलाय गी, पाताक आदारन जिणीस नाका म्हूण तुका भोगलाय गी, देवातावन पयस सरलाय गी, पेल्याचो द्वेश तुवें केलाय गी, या जिणीस नाका, कश्टांत आसा, पिडेंत आसा, रिणांत आसा, नालिसांत आसा, खंतींत आसा, बेजारांत आसा, अशें सांगून निराश जालाय की म्हज्या भावा म्हज्या भयणी, आसा तुका आनी म्हाका एकलो राखणदार, एकलो सडवणदार जेजू तुका निराश जाल्ल्या तावन फाटीं हाडचो तसलो. देवाचें उतर ऐका, निराश जाल्ल्यांक तुमी हांगासर आसात जाल्यार या फुडां तुमी निराश जावचे नात, या हांवें निराश जावचो ना. कित्याक निराश जावन खंतीन दुखां गळोवन उशें भिजोवन रात दीस खंत काडन निराश जावन हांव सुकोन गेल्ल्या वेळार गळगळ्या रडोवन सोम्याच्या पांयां तळा बसल्या वरवीं ताका आयकल्ल्या वरवीं म्हजो जेजू म्हाका राखता, म्हाका सांबाळटा. तुका कोणी सांडल्यार हांव तुका सांडचो ना, तूं म्हजोच म्हणलो जेजू सडवणदार जावन तुका आनी म्हाका निराशेंतलें भायर हाडता. ऐका देवाचें उतर. जुडीत पुस्तक अवस्वर 9:11. जुडीत अवस्वर 9:11 आमी एक फावटी आयकुया. कित्याक तुजी सकट व्हड संख्याच्या आदारार ना, तुजे पदवेक बळवंत मनशांची गरज ना. तूं असक्त मनशांचो देव आनी खालत्यांचो कुमोगदार. तूं दुबळ्यांचो आदार. तूं दुबळ्यांचो आदार कोण? उलया कोण? सर्वेस्पर जेजू तो दुबळ्यांचो आदार, सांडून गेल्ल्यांचो रक्षक. सांडून गेल्ल्यांचो रक्षक. सांडून कोणी हांगासर गेल्या जाल्यार तुमचो या म्हजो रक्षक तो. सांडून गेल्ल्यांचो, सांडून वसनांतल्याचो न्हय. जर तुज्या जिवितांत तूं सांडून गेलाय, खंय सांडून गेलाय, देवाच्या उतरांत आयकोन तुका कळी जाता तूं खंय सुकलाय. सुकला जेजू सुकला, हांव खरेंच सुकला, बरे आदारो हांव सुकला, हांव सुकला. सकाळी भावान सांगला हांव सुकला, देखून जेजू सोदून आयला आनी मुखार. आनी निराशेन भरलेल्यांचो सडवणदार. कितें आयकलें? निराशेन परत परत वाचीत चोळ.
कित्याक तुझी सकत व्हड संख्याच्या आदारार ना तुझी सकत वोड संख्याच्या आधारार ना तुझे पदवेक बळवंत मनशांची गरज तुझ्या ना. म्हणजे सर्वेस्पराच्या पदवेक बळवंत मनशांची गरज ना तू असक्त मनशांचो तू देव. असक्त कोण असहायक आसात असक्त आसात कलते आसात मनशांचो देव हा. आणि खालत्यांचो कुमोगदार. खालत्यांचो तू कुमोगदार तू दुबल्यांचो आदार. तू दुबळ्यांचो आधार दुबळे पैशांनी न्ही मोगाच्या भावा भयणीनो खालत्यापणान तू दुबळो जाताल्यार दुबळ्यांचो तू आधार सांडून गेल्ल्यांचो रक्षक सांडून गेल्ल्यांचो रक्षक आणि निराशेन भरलेल्यांचो सोडवणदार. निराशेन भरलाय जाल्यार तुजो सोडवणदार जावन जेजू आज तुज्या मदीं म्हज्या आयला. निराश जाल्ल्यांक एक बापोय सांडीत गी एक आवय सांडीत जाल्यार कोणी तुका सांडती जाल्यार हांव तुका सांडचो ना म्हणलो जेजू हो सोडवणदार. आनी एक उतर आमी आयकुया इतिहासाचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 7 वळू 14 आमी आयकुया सारकी उतर ऐका. इतिहासाचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 7 वळू 14. आणि ज्या लोकाचेर म्हजें नांव उलो मारला तो लोक खालतो जायत जाल्यार म्हजे लागीं मागतात जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार आणि आपल्यो खोट्यो वाटो सांडीत जाल्यार वळ्या मोगाच्या भावा भयणीनो देवाक मानवता त्या मनशाक शांती ह्या संवसारांत. एक कोटो जावन एक पातकी जावन तूं कालतो जाताय देवा मुखार त्या दाळा तूं देवा मुखार कालतो कितें जाता तुका शांती. केन्ना आमचे पातक आमकां दुखयत पातक आमकां उडासता येता गे ना. आतां हांगा उतर कितें सांगल्यार पातक आसल्यार आमकां ती संतोश आसाय. जेन्ना पातक सांडटाय वायट सांडटाय खोटेपण सांडटाय दुबाव सांडटाय कंचस नाका सोम्या हांव तुजे सारकें आयलां तुज्या मुखार आसा तूं अशें येताय जाल्यार वेचीक पुता बरी जावं पुरो व्हडलो पुतू रागार जाता वडणी जावं दी पूण तूं खालतो जा. आतां कितें म्हणटा तो लोक खालतो जायत जाल्यार म्हजे लागीं मागतात जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार कोणा सोदीत जाय जेजू सर्वेस्पराक वय मू ओडो आमी आयकलां पुर्वज कितें म्हणटाले सर्वेस्पराच्या मंदिरां वय मू हांगा नांव आसलें कितें सोमी. वाच. आणि आपल्यो खोट्यो वाटो आपल्यो खोट्यो वाटो दुसऱ्यांच्यो न्ही म्हज्यो खोट्यो वाटो हांव सांडीन जाल्यार हांव सरगार तावन तांकां कोण्या आयकतलो. मोगाच्या भाव कितले एक बरें उतर पळय हें निराश जाल्ल्यांक तुवें खालतो जावन तूं जेजूचेर तूं नदर घालची जाल्यार मुखार वास म्हजे लागीं मागतात म्हजे लागीं मागताय मागतात. जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार आणि आपल्यो खोट्यो वाटो सांडीत जाल्यार हांव सरगार तावन तांकां आयकतलो आणि तांकां बक्षितलो. हांव सरगारतान तुका आयकतलो म्हाका आयकतलो. केन्ना आयकता उडोला आमी आयकला न्ही पळय कशें एक वळती वास मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 3 वळू 2 वास. तुमची पातकी जिणी बदला. पातकी जिणी म्हळ्यार कसली जिणी आमची जिणी म्हजी जिणी आनी एकल्याची न्ही म्हजी जिणी कशी आशिल्ली ही जिणी बदलतना खालते जावन सोम्या मुखार गळगळो रडताना कितें जाता सर्वेस्पर सरगारतान तुजे मागणें आयकतलो आनी तुका बक्षितलो. मोगाच्या भावा भयणीनो आज आमी निराश जाता निजाय की जेजू तुका आनी म्हाका निराश जावंक येवना. निराश जाल्ल्यांक तें तावन पाटी हाडूंक आयला. आज आमकां पाटी हाडूंक देखून पळया आनी एक उतर किर्तन पळय दावीद कितें म्हणटा पळया किर्तनांत अवस्वर 40 आनी 3 वळ 5 कित्याक तूं दुखी आस्त कित्याक तूं कंतिश्ट. आज तुजें तें खंत आसा जाल्यार आज तुका दूख आसा जाल्यार कित्याक तुका आनी तुजें कितें आसा पळय तुवें सांडू नाय सोडलाय जाल्यार तुका दूख ना मागीर. वास. कित्याक तूं इतलो खंतिश्ट कित्याक हे हास्कार सुस्कार. देवाचेर विश्वास दवर हांव ताची परतून स्तुती करतलो. तो म्हजो तारोक म्हजो देव. परत वास. कित्याक तूं इतलो खंतिश्ट कित्याक तूं इतलो खंतिश्ट. कित्याक हे हास्कार सुस्कार. आज हें उतर आसा पळय हांवें व्हरोन पळयचें जरा
जर आज आम्ही संतोष असा आज मुझे ते संतोष असा तो आज असा पहिले ना तुला जाऊ पुरो पण आज मुझे ते संतोष असा कित्याक संतोष वाच देवाचे विश्वास दवर देवाचेर विश्वास दवरू हांव ताची परतून स्तुती करतलो मोगाच्या भावा भयणीनो केदनाय पळया एक उतार ऐकून फाटये निर्गमन अवस्वर 20 आणि 3 ओळ 25 एक्झोडस 23-25 एक वाचून मागीर हांगा ये तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आणि हांव तुमच्या कानाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतलो आणि पिडा शिडा तुमचे तोंड पयस करतलो ऐकलेंगी सारकी ऐकलेंगी आमचो विश्वास असो आसा जाय ल्हान सुद्दां दाखलो दिता पळया हांव ताकोडे आसतना एक उदका खातीर कितलीं बोरां हांवें कोणल्यान पयशे ना त्या दाळा रीण काण कितें करना आसले भांगार विकून आमी बोरां केल्या 500 बोरां केल्यात खंय सरी उदक ना 2 बांयां कडलो फातर फुटोवन थोडो फुटोवन वयर थोडप उदक ना खंत बेजाराय इराराय निरासपण ಎಂತ आशिल्लें पूण थंयच्यान भायर सरलो आनी ह्या जाग्यार पावलो आनी पयले फावटी म्हाका पाद्र्याबान थंय एक जागो म्हाका दाखोवन दिलो आनी ती बोर काडटना 40 मिटरच उदक डिसेंबर लास्ट हें सॉरी म्हाका दिसता मेयाची डेट गोत्तना त्या दीस लास्ट संजेर आमी बोर काडलां राती काडलां दुसरे दिसा संजेर शिरंदर असो पावसाचे दीस सुरू जाल्यात पूण त्या दीस 40 फीट जाताना पिटीर उदक अशें भायर वमतलें ताच्या उपरांत एक 170 दिवसां काडलां मागीर आमकां काडून सोडूना जाल्यार उदकाची रासच मात्र न्ही बांय काडली इतलें उदक इतलेशा जाग्यांत इतल्यो फळ वस्तू आमी केल्यात म्हाका भाव भयणा लेख सांगलो तुमकां कितली फ्रुट्सां म्हळ्यार अर्थ कितें हांव तुमकां सांगतां म्हळ्यार जेन्ना हांवें विश्वास पयलीं आमचो विश्वास आसलो कोणाचेर सगळ्यांचेर आसलो पूण हो विश्वास सगळो थंय बायस जाताना काडलो काल सर्वेस्पराची एकल्याची मात्र स्तुती केली ताचे मात आराधन बापाचे पुताचे पवित्रात्म्याचे कसो आशिर्वाद देवन आयलो पळय कशी म्हजी पिडा गुण जाली पळय कशें खोटेपण म्हजें पयस जालें पळय म्हाका भावा भयणीन आज वो संतोष बघून कारण इतलेंच देखून पळया न्ही आमकां कित्याक खंत ती तूं आतां परत वाच पाटी येवन कित्याक तूं इतलो कंतीश्ट कित्याक हे हासकार सुस्कार देवाचेर विश्वास दवर हांव ताची परतून स्तुती करतलो हांव ताची परतून स्तुती करतलो हांव ताचे परतून गितां गायतलो परतून देवाची उतां परग करतलो तुमी सांगूंक शकतले बसल्ले गाडची जर असलो बरो असो तुका निराश करिना म्हणटा देवाचें उतर देखून कीर्तन कितें म्हळें कीर्तन 43:5 वाच कित्याक तूं इतलो कंतीश्ट कित्याक तूं इतलो कंतिश्ट कित्याक हे हासकार सुस्कार देवाचेर विश्वास दवर कोणाचेर खंत आसा की खंडीत आसा देवाचें उतर सांगता न्ही हांवें सांगचें की जो आमचो शुभ वर्तमान आवाज स्वर 16:22 तुमचे विशांती तशेंच आतां तुमी दुखेस्त खरें हांव तुमकां परत्यान पळयतलो हांव तुमकां परत्यान पळयतलो धवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली पळया जेजू म्हणटा हें उतर हांव तुमकां परत्यान पळयतलो म्हळ्यार त्या दाडा संतोष भक्त परतून पळयतना आमी परत जाय कशें परत जाय आमकां राग नाका मोसोर नाका द्वेश नाका वायट नाका खंयचेंच नाका संवसाराची आस्त नाका बोदीक नाका खंत नाका थंय हांगा बसचें नाका सोम्याच्या पांयां दाळा बसोवन तूं कुशी व्हरताय जाल्यार सर्वेस्पर संतोष पावतलो म्हणजे जेजू परतून येताना तुमी संतोषान भरतले पळय आनी एक उतर आयकुया इजायाचो पुस्तक अवस्वर 3:3 ओळ 25 आयकुया इजाया चॅप्टर 43:25 वाच म्हजेच खातीर सगळे तुजे अपराध पुसून काडटा तो हांवच हांव तुज्या पातकांचो आनीक उगडास करचो ना हांव तुज्या पातकांचो आनीक उगडास काडचो ना म्हणटा सर्वेस्पर काडटा की सर्वेस्पर केदाळ काडिना तुवें तें पाताक सोडल्यार मात्र तुवें वायटाक फाट केल्या मात्र सर्वेस्पराची वाट तुवें चलताय जाल्यार मात्र पळयात धर्मतज्ञ कृत्यां अवस्वर 2 ओळ 20 आनी 8 एक फावटी आयकुया ॲक्ट 2:28 जिविताची वाट तुवें म्हाका दाखयल्या एक फावटी जिविताची वाट तुवें धरल्या ती वाट सोडी नाका म्हणटा जिविताच्यो वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिल्याय तुजे समोर संतोषान तूं म्हाका दोशी करतलो मोगाच्या भावा भयणो जर जिविताची वाट आमी विसरून काडल्या जाल्यार तो आमकां संतोषान दादोशी करतलो म्हणटा वय मू देखून एक नवें कार्य तो करून बैसरला कोण सोमी आमचो तुजे थंय म्हजे थंय नवें कार्य हें नवें कार्य आयकुया
इजाया 43:19 पळय एक नवें कार्य कशें करता पळय तो पळया हांव एक नवें कार्य करता हांव एक नवें कार्य करता आतांच ते उजवाडा येता आतांच म्हणजे आजच सांगाच जायचे ते उजवाडा घ्यायचे आमच्या मध्ये तयार आसात की आयकूंक आतांच ते उजवाडाक येता आं तुमकां ते दिसना काय तुमकां ते दिसना काय वय अरण्यांत हांव एक रस्तो करता पळय आयकला वय मू अरण्यात हांव एक रस्तो करता सुके करडे भुंयत न्हंयो उपजयता आता अरण्य रान खंय आसा आनी न्हंय खंय आसा सुकी म्हळ्यार अरण्य आनी एक कितें म्हणलें तें सुक्या सुके करडे भुंयत हा. न्हंयो उपजयता आता सुकी करडी भुंय खंयची ती मारू मी हांगा जावदीची मस्कची न्ही ही हांगा आमचे जिवितांत एक सुके खरडे भुंयत एक न्हंय वळाशें तो करतलो म्हणजे अर्थ कितें परने गेलें वायट गेलें सगळें पयस गेलें आनी ताणें आमकां परत एक नवें जिवीत दिलें कन्नडांत सांगचें जाल्यार ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವ ದೊಡ್ಡದಲ್ಲ ಪದವಿ ದೊಡ್ಡದಲ್ಲ ಕಷ್ಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಸಹಾಯ ಮಾಡುವವರೇ ದೊಡ್ಡವರು कोण तो ऐका देवाचे उतार कीर्तन 40:1 ओळ 1 कोण तो पळया देव आमचो आसरो हा. आनी आमचे बळ कश्टा आकंतांच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार कष्टांच्या वेळार आकांताच्या वेळार आकांत वय मू आकांत आयला आमच्या जिवितांत जायते पटे आकांत आमच्या जिवितांत आयला जावंक पुरो आमच्या बऱ्या वरवीं या आमच्या वायटा वरवीं पूण हो आकांत उरतलो गी सोम्याच्या पांयां निरंतर रावता आसतना मगाच्या भावा भयणीनो देखून पळया इजाया 12 आनी ओळ 2 पळया कोण सर्वेस्वर कसो तुका आनी म्हाका एक आसरो एक पळया कसो रावता पळया मगाच्या भाव एक थारान जावन तो रावता आमच्या मुखार पळया वय वय देव म्हजें तारण हांव ताचे विश्वास दवरता आनी हांव केदींच भियोंचो ना पळया हांव आनी मुखार भियोंचो ना हें उतार आमकां घट्ट धरी जाय परत वास वय वय देव म्हजें तारण देव म्हजें तारण हांव ताचे विश्वास हांव दवरता ताचेर विश्वास दवरता कोणाचेर जेजूचेर विश्वास दवरता म्हणजे सर्वेस्वर विश्वास दवरता आनी हांव केदींच भियोंचो आनी ना हांव केदींच भियोंचो ना कित्याक सर्वेस्प म्हजें बळ आनी म्हजें गायन पळया तो जाला म्हजें तारण तो जाला आज तुजें आनी म्हजें तारण आनी कोणूच तारण दिवंक आमकां शकता गी जेजू शिवाय आमकां तारण आसा गी देखून मगाच्या भावा भयणीनो पळया कोण तो देव जो आमचें पयलें पत्र स्वर 5 ओळ 20 कोण तो देव हें आमकां कळीत जावन दी देवाच्या पुतान संवसारी येवन करया देवाक वळखून घेवंक आमकां गिन्यान दिला म्हूण आमी जनाव हां. आमी करया देवा सवे आमी आसा खऱ्या देवा सवय आसा कित्याक कित्याक देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ता सवे देवाच्या आमी पुता आसा जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारी येवन होस्त करो देव पळया होस करो देव हां. होस्त सस्नीक जिवीत पळया कोण तो देव जेजूस आमचो देव वय मू जेजूस स्वामी म्हूण तुज्या वंटांत उसारशी जाल्यार आनी काळजान सत मानशी जाल्यार देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला आनी बापाच्या उजव्या कुशीन बसला म्हूण तूं सत मानताय तर तुका सोडवण वय मू ही सोडवण वय मू कोण जेजू थंय येता जेजू अशी येता पळय तांकां समाधान मेळटा कित्याक जेजून ह्या संवसाराचेर जैत वेला आनी खंयच्याय मनशांनी जैत व्हरूंक ना केदे व्हडले राय आयले गेले वय मू केदे व्हडले प्रवादी आयले गेले तांणी जैत व्हरूंक ना पूण ह्या संवसाराचेर जैत वेला एकल्यांत जो असो शुभ वर्तमान अवस्वर 16 ओळ 30 आनी 3 म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर जेजू थंय तुमकां समाधान मेळच्या खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्या जेजूस तूं म्हणटा संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच तेरीच पूण धैर्य घेया पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेला हांवें संवसाराचेर जैत वेला पळया मगाच्या ह्या जैत वेल्ल्या ते कित्याक जैत वेला जेजू जर जेजू शेत जाल्यार तुका जैत मेळटा की ना म्हाका जैत मेळटा म्हाका फुल्ल बरोस आसा हो बरोस हांवें केदींच सांगूं ना म्हजो स्वामी म्हाका राखतलोच पडल्यार म्हाका उठयतलो खंय दांटून पडल्यार म्हाका तो परत उबो करतलो मात्र ताचेर विश्वास दवरी जाय जिणी आमी बदली जाय एक काणी सांगता ल्हानशी मोठी काणी सारकी आयका एक तरणाटो खोलो खाण नासतना ताका शिकार कांय मेळोना खाण नासतना भुकेन भुकेन वळवळटा असो नित्राण जाला निराश जाला निराश कांय येना सोलोवन थांकाना अशें येता येताना एक रुखाच्या मुळांत एक ल्हान बुराक दिसता रुखाच्या
मुळांत एक ल्हान बुराक दिसता. त्या बुराकांत एक उंदीर मांडो भायर घालून बसला. आका बुकेच्या भूक लागल्या, सोलोवण्या सकाळ येता आनी कितें त्या मांट्या कडेन येताना उंदीर भितर दवरता. आतां लो मांडो रिगयता आनी वो कोलो भितर वेता रुखाच्या भितर. रुखाच्या भितर वचून पयलें त्या उंदरा धरता खाता. तितलें म्हणटना रुखाच्या भितर मांटे व्हडले मांटे खंय फणसाचो रूख. आतां तेच्या भितर गेला, भितर तर आनीक जायते उंदीर ते आसात. बुकेच्या आमसराक फका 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 पुरा उंदीर धरले आनी पुरा उंदीर केले. पोट फुल्ल जालें, भारी संतोष. असो जावन मांडोलो भायर घालता. मांडो भायर घालतना खंयच्या नमण्यांनी केल्यार आका भायर येवंक जायना. भायर येवंक जायना. वळवळता दडबडता कशें कशें केल्यार हाका भायर येवंक जायना. येताना गेला. तितलें म्हणटाना एकलो म्हजलो प्रायज जाल्लो. असो कोलो येताना वो म्हणटा, आळे आबा कशें म्हण कर म्हाका हांगा भायर काड, म्हाका जायना. आळे दडपडता हांगा पुरो राग येवंक सुरू जाला. म्हाका दडपडता म्हणटाना वो भायर वो तिके प्रायजचो कोलो कितें म्हणटा, आळे तर तूं कसो भितर गेलोय. पळय येताना पोट खाली आशिल्लें. सीदा गेलो भितर. आतां भितर वचून घट्ट खेळाय. आतां कितें जालां, पोट व्हड जालां, पोट सांपडलां, भायर ना देखून कालें कर. आतां सांजे म्हणसर तिके शांत राव, शांत राव. भितर ओगोद न्हिदे, मांडो मांट्यार दवर ओगोद न्हिदे. सांज जाताना पळय कसो तूं भायर येताय पळय म्हणलो. पळय आनी तूं एक लिसांव म्हाका मेळ्ळें. पळय आनी गी तो थंय धडपडता ताका भायर येवंक जायना. येताना गेला, पोट भरलां, दोशी जाला, पूण थंय सांपडला. जर तो आनीकय तो धडपडता तो एक तर नास जाता वय मू जाता की जायना. पूण ह्या जाणट्या खोल्यान कितें म्हळें, तूं शांत राव. सांजेर पळय कितें जाता. आनी सांज जाताना कोलो लो भायर आयलो. कालें जालें, केल्लें पुरा जिरलें, पोट ल्हान जालें. कसो गेलो कसो भायर आयलो. वय मोगाच्या भावा भयणीनो, आयका देवाचें उतर आमकां सारकी आतां तिदवण दिता. आमी कित्याक निराश जाता, कित्याक निराश जाल्ल्याक आमी कित्याक पयस सरता, कित्याक निराश जाल्ल्या फाटी येवंक जायना. म्हज्या बरें निराश जाल्लो फाटी आयला जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो तुमी पयता फाटी येवंक जायना गी. निराश जाल्ल्याक जेजू लागीं आसा जाणान गी, आमकां कळीत ना मोगाच्या भावा भयणो. कित्याक आयका म्हणण्यो आवस्व 3 वळ 11. Proverbs chapter 3:11 वाच. म्हज्या पुता, सर्वेस्परचे शिक्षेचो तिरस्कार करिनाका. तो तुज्यो सर्वेस्पराच्या शिक्षेचो तिरस्कार करिनाका. तो तुज्यो सुखी सारक्यो करतना, तो तुज्यो सुखी सारक्यो करतना तसो विरोध करिनाका. ताचो विरोध करिनाका. ही उतरां पळया, हांगातान आतां थंय वाचता पूण हांगातान भायर येता न्ही. ही उतरां पयलें म्हाका, उपरांत तुमकां. कित्याक म्हळ्यार ही उतरां हांवें स्विकार केली देखून आज ह्या आल्तारीर म्हाका सोम्यान उबो केला. हिब्रू 12:5 हांगा आयका. आमी संवसाराक फाटीं वेता, देवाच्या उतराचो तिरस्कार करता. आनी देवाच्या उतराचो तिरस्कार केल्यार आमकां खंय वसा वडो सकाळीं सांगला न्ही गी, खंयच्याय गांवांत वचून घर बदलून रावा, काही जायना मोगाच्या भावा भयणो. जर देवाची वळख तुका खंयच्या जाग्यार जाल्या त्याच जाग्यार राव. आनी पळय कशें त्या खोल्याक जाणट्यान सांगलें वय मू. ताणें कितें सांगलें, शांत राव, सांजे भितर राव. हांव सांजे ताका काल दिल्ली 12 वरांचो वेळ, पूण 11 म्हयने शांत बसलो मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी 11 वर्सां शांत बसूंक हांव तयार आसा सांगा. पळय वाच हिब्रू 12:5. आपले पूत कशी देवान तुमचे लागीं उलयली उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात वे. म्हज्या पुता, सर्वेस्पो तुका तिदवितना ताका चीत दिवन सुका नाका. तो तुका बेश्टयतना तुजे धैर्य सांडिनाका. कित्याक जांचो सर्वेस्पोर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता. आनी जांकां आपलो पूत म्हूण लेखता ताका नीट वाटेक हाडटा. आनी हें उतर स्विकार हांवें केल्ल्या वरवीं फादर जेरीन ह्या भावानी उतर दितना तें चीज दिवन आयकलें. म्हज्या म्हळ्यार ती शिक्षा हांवें स्विकार केली. म्हजी सूख हांव वळखलो. न्हय पाटी पळया मोगाच्या भावा भयणो, आमकां सांगतना दुखता जावंक पुरो. एक ल्हान भुरग्याक एक आवय या बापय कशें ल्हान भुरग्याक ताका कशें वागयता वय कळीत आसा मू.
आमकां हकडां कळीत आसा हांगा भुरगीं जाल्ल्यां कळीत आसा आनी त्या भुरग्यांक आमी शिकाप दिता सगळें करता बरें करता दिवन व्हड जालो भुरगो व्हड जालो व्हडो सांगला लास्टाक म्हणसर पावता PhD म्हणसर पावता वयमू ताच्या उपरांत तो म्हणटा बाबा तुका कांय कळीत ना म्हळ्यार कशें जायत बापायक कशें जायत भुरगीं इंग्लीश उलोवंक शिकतात न्ही गी बापायक म्हजें जाल्यार म्हाका इंग्लीश येना काय ना आतां म्हजी भुरगीं या आनी म्हज्या मुखार येवन इंग्लीश उलयल्यार म्हाका कांय कळत गी ती काले म्हणटीत थोडे कांय म्हण इल्ले सगळें समजता की ना कांय दुसऱ्या कांय सांगल्यार म्हाका कळटा हो त्याला हांव कितें करतलो तांकां बरें शाबासकी दितलो न्ही गी देवाचें उतर आयकला आवय बापायचो शिराप न्ही गी मनशा भुरग्यांची बुनयादूच हालोवन उडयता वयमू जर एक आत्मीक बापय आमकां शिकोवन दितना देवाचें उतर दिवन आमकां तितवितना जर आमी आत्मीक बापायकच सांगता तुका कांय कळीत ना म्हूण सांगल्यार सर्गेचो बाप कितें करतलो मोगाच्या भावा भयणीन आमी चिंतलां गी आज ही शिकोवण हांवें आयकून खालतो जालो मोगाच्या भावा भयणीनो तूं खालतो जाशी जाल्यार तूं देवाची उतरां स्विकार करशी जाल्यार कित्याक ह्या संवसारांत बरो म्हणलो एकलोय ना सगळें सुकोवन पडलां वयमू आमी आयकलां हें तर ही शिकोवण आमी आयकल्यां जाल्यार म्हणण्यो अवस्वरे त्यारा एक वळ वास प्रवोप 13:1 बुद्धवंत पूत आपल्या बापयन दाखोवन दिल्ली सूख वळखून घेता पूण बुध नातलेलो सूख वळखून घेवंक इन्कार करता मोगाच्या भावा भयणीनो तुमच्या जिवितांत खंयच्या वेळा कितें सूख घडल्या जावंक पुरो या तुमी देवा विरोधूच गेल्या ती जावंक पुरो पूण सर्वेस्पर ती दितना त्या उतरांचो स्विकार करा तुमचो नव्यान सर्वेस्पर स्विकार करतलो इजाया 44:22 वास इजायाचो बूक अवस्वर 40:4-20:2 वास हांवें तुजे गुन्यांव एका कुपा भशेन आनी तुजी पातकां धुवरे भशेन पयस केल्या आयकलें गी उतर आयकलें गी हें खेदाळा तें लागू जाता आतां पुस्तकांत बरयलां आमी आमच्या कुशे प्रमाणे केल्या जाता गी ना मोगाच्या भावा भयणो या देवाचें उतर तुका तीत दितना बेश्टायतना तुवें चीत दिवन तें तुवें सांडूंक पडलें हें उतर म्हज्या खातीर सोम्या वयनी गी हांगा फादर जेरी उतर दित आसतना या भाव आंड्रू जावं दी या आमचो रिक्षान जावं दी या विक्रम जावं दी अशें उतर दित आसतना हांव बसून दोळ्यान दुकान गळोवन वयर पळोवन भियें दिसतालें मोगाच्या भावा म्हळ्यार भियोन आसलो सर्वेस्पर म्हाका थरथरोन आसलो आज आमकां भिरांत आसा जे सोम्याची आमची जिणी कित्याक आमकां कित्याक हे कश्ट कित्याक ही अनवरां कित्याक सलवणी कित्याक आमकां सलवणी आसा कित्याक म्हळ्यार आमच्या मनांत आनीकी कुसडेपण आसा आमच्या मनांत आनीकी वायट आसा सगळें सोडा मोगाच्या भावा भयणीनो सगळें सोडा देखून मोगाच्या भावा भयणीनो देखून पळया जायते घडीत ह्या पयस पुस्तक आसात निराश जाल्ल्यांचे वयमू ते निराश जाल्ले कोण जेजूचे शिस जेजूचे जेजू मरण पावलो उपरांत ते कितें जाले निराश जाल्ले ते दारां दांपून आशिल्ले वयमू दारां दांपून आशिल्ले बियान जुदेवांच्या बियान सकाळीं सांगलें मुखार खंय टेबल खंय दवरला कोणा म्हणून तांकां टेबल पावता टेबल उठोवन वचनात गी पूण निराश जाल्ल्या वेळार कोण आयलो मदें जेजू आयलो वयमू पळय निराश जालो पेद्रू कितें जालो गलगल्यार रडलो गिना वळखलो गिना जेजून ताका सोडले जेजू सांगत आसलो वय की न्ही ताणें विकृत केल्यार तो निराश जाल्लो पूण तो वळखलो देवाचे उतर वळखलो स्विकार केलें दावीद वळखलो स्विकार केलें मगदलाचे मरी वळखली स्विकार केलें हांव फोडुल्ल्यावर म्हाका आजवो धरतो संतोष मेळ्ळो नाल्यार ह्या परिस्थितीक आज हांव येतो ना आज म्हाका संवसाराचे खंयचेंच म्हाका नाका मोगाच्या भावा भयणो खंयचीच अशें एक अशें कोणाच्या घरावेची सयत अशें ना आशा आसा जाल्यार फादराबा सांगाता या हांगा भावां सांगाता तुमी देवी कुटुंबाच्या सांगाता म्हणून मागणें करूंक आनी ती स्वरां तुमी दिया हांव केन्नाय ना म्हणून सोना म्हजो संतोष आज जेजूच्या सांगाता एकपटान आज म्हजो दोडतो जाला कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणो निराश जाल्ली वयमू हागार निराश जाल्ले मोगाच्या भावा भयणीनो पळय हागारा उदेशी अब्रामाक कोण जल्मलो इस्मायल आनी सारा मुखांतर इजाक जल्मलो पूण ती सांगाता भुरगीं दोगांय खेळटा आसतना सारा कित्याक मोसोर जालो पळय न्ही गे आनी ताणें सांगाता आसून वचो ताका भायर घाल वचोन दी पूण अब्राम कितें म्हणटा अब्रामाक दुखलें पूण अब्रामाय कितें करता ताका बुती बांदून दिता आनी वच भुरग्याक खांद्यार बसयता आनी धाडटा वयमू आनी धाड वचोन एका झाडाच्या मुळांत भुरग्याक दवरता सुमार दीस जाले आले मुक्त जाले भुरग्याक ती दवरता आनी एक फर्लांग पयस वचून थंय वचून बसून ती खंतिश्ट जाता आनी म्हणटा ह्या भुरग्यान मरचें म्हज्यान पळोवंक जायना
निराश मगाच्या भावा भयणीनो निराश जाली आणि त्यादना भुरगे रडता पळय उत्पत्ती पुस्तक अवस्वर 20 आणि 1:17 इल्ले मुखार वास भुरग्याचे रडणे देवान ऐकले हा. आणि देवदत्तान हागाराक उलो करून विचारले किती झाले हागर हा बिये नाका बिये नका भुरग्याचे रडणे देवान ऐकला पण आणि निराश जाल्ले हागार वयमू आणि उपरांत ताका कसली संत ताची एक व्हड संत हांव करतलो म्हणटा अब्राम याची इस्मायलाची संतत आसा की ना कोणाचो पूत मगाच्या भाव म्हणटा तो अब्रामाचोच पूत पूण पळय थंय सारा तो भुरगो खेळटाना निराश म्हळ्यार ताचें आस्ती तूं ताका दिवचें नाका म्हणटा जाल्यार हागार थंय निराश जाताना सरस्पर कसो आयकलें मुकली वळ कितें वाचता उठ भुरग्याक उखल आणि ताका शाबीत सांबाळ कित्याक ताची संतत हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो पळयानी एक व्हड राष्ट्र करता केलें की ना ह्याच प्रमाणे कर निराश तूं जालें जाल्यार तुवें निराश जाताना सर्वेस्पर देव तुका आयकता उलो मारता जाल्यार जोना निराश जाल्लो वयमू माश्याच्या पोटांत भितर 3 दीस आसचें म्हळ्यार काय तुमी समायक चिंता भाडा मासो म्हळ्यार काय ल्हान थोंड न्ही ताची येद म्हणटा व्हड व्हडल्यो बोटी ताच्या भितर येतात वयमू आतां माश्याच्या पोटांत जोना येताना एक ल्हानशी खुरू जाल्यार जावंकी पुरो जोना पोटा भितर आसा पूण 3 दीस तो खरगोलाय उरला मू कसो उरला पळया रे चिंता पळया पूण असल्या परिस्थितींत सर्वेस्पर जोनाक राखता जाल्यार कित्याक जॉनान वायट केल्लें वयमू सर्वेस्परा विरोध गेल्लो तो पूण ताकाच फाटी हाडना तो ताच्या मुखांतूच देवाचेर म्हळ्यार तें खंयचे खोटेपण निनेवेकारांचें खोटेपण दाखोवन दिता की ना आनी दाखोवन दिल्ल्या वरवीं तें खोटेपण ते सांगतात आनी तांकां तें सर नासतना सुद्दां जाता की पूण आज हें उतर तुवें आनी हांवें इतलें गंभीर घे जाय तूं खंय पडलाय रे कितें जाल्यार रे सर्वेस्परा सोम्या घट धर या फुडें सोम्या हांव तुजो सोम्या तुजो जाला हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजांत मात न्ही मनांत कुडींत सगळे विश्व सोम्या खातीर ही जिणींत सोम्या खातीर असलो बरोसो पळय जोना प्रवादीचें पुस्तक अवस्वर 2:3 वास म्हज्या आकंतांच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो हांवें मारलो सर्वेस्पर उलो मारलो आणि ताणें म्हाका जाप दिली ताणें म्हाका जाप दिली पाताळाच्या पोटांत हांवें बॉब मारली आणि तुवें म्हजो ताळो आयकलोय पळया न्ही पाताळाच्या पोटांत ताणू हांवें बोब मारली आनी सर्वेस्परान म्हजो ताळो आयकलो की ना आनी मुखार निमाणें कितें जाता माश्या कडेन सर्वेस्पर उलयता आनी जोनाक वेळार येवन मासो वोंगता वोंगच्या विशीं सांगचें नाका पळय आदले सांगलें उड आसा थोड्यांच उड आसा सोंगी पुरो रिश्तारान सांगलें घरा वचून थोडे वोंगल्यान खंय म्हाका घरा येता म्हणसर मागीर येवंक आयिल्लें मागीर तेंच रावयलें हांवें जावं ना मागीर म्हळ्यार अर्थ मागीर इतली भिरांत आसा जमगाच्या भावा भयणीनो ह्या फुडां आमी सोम्यातान पयस वचचें न्ही देखून ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಬಂದರು ನಿನಗೆ ಚಿಂತಿಸಬೇಡ ಮಗುವೇ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ರಕ್ಷಕ ನಾನು ಓಡುತ್ತಾ ಹತ್ತಿರ ಬರುವೆ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ ದಿತ್ತಾಗಿನ ಸಿರಾಕ ಸೊಬುಕ ಅವಸ್ವರ್ 2:10 इकरा ऐकूया सिराक चॅप्टर 2:10-11 ऐका आदल्या पिळग्यांचेर नदर घाला आणि पळया सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराशे जाला की तिरासानेन ताका भिवन सळटल्याक ताणें केन्ना तरी सांडला पळया मोगाच्या भावा भयणो सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो केन्नाय निराश जायना निराश जालाय निराशेतान तुका तो भायर काडता इतलेंच पातकी जिणी बदला तितलेंच प्रवाद्या मुखांतरी देव तो उलयल्लो जेजू क्रिस्ता मुखान तो उलयल्लो वयमू जिणी बदलिया आनी बचाव जाया कित्याक हो संदेश मनीस जिणी बदलिना म्हूण परत हो संदेश वयमू देखून पळया किर्तन 70-12 ऐकूया पळया थंयसर कितें म्हणटा ताका उलो मारतल्या गरीबांक तो आयकता गरीब म्हळ्यार पयशे नासले न्ही खालचो जाल्लो गरीब सोम्या मुखार वळखलो पाताक वळखलो कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबाक दुर्बल्यांक आणि आदार नातलेल्यांक तो पावतलो सोमेस्तांक बरें केल्लें सोमियाचें नांव पिडेस्तांक गूण केल्लें व्हरतें ताचें नांव
मेल्लेल्यांक जिवंत केल्ले पविताचे नाव, सांडून गेल्ल्यांक पाटी हाडून जिवीत दिल्ले नाव, संवसारांत समाधान हाडून दिल्ले नाव, सगळ्या लोकां स्वताची दाखोवन दिल्ले नाव, काळोखांत आसलेल्यांक उजवाड दिल्ले नाव, पथकातावन सुटका दिवन. खंयचें तें नाव? सोम्याचें नाव. ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ, ಅನುದಿನವು ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ, ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. देखून जॉन 16:20 तुम्ही दुखेस तुम्ही रडतेलात पण तुमचे दुःख संतोषान बदलतले म्हणून ऐका. सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कान रडतेल्यात, पूण संसार तोवळ कुशल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातेल्यात, पण तुमची दूख संतोषान बदलतले. तुमचे दुःख संतोषान बदलतले. येदोळो इतले उतर ऐकताना इल्ले म्हणजे दुःख बदल लागिना, संतोष आई लागिना, खंडित येतलो. मगाच्या भावा भयणीनो, इजाया 50:5-12 खरेंच तुम्ही संतोषान थाळयो भेटतल्यात. पळया खरेंच तुमी इजाया 55:12 खरेंच तुमी संतोषान भायर सरतेल्यात आनी शांतीन तुमी पाटी येतेल्यात. पर्वत आनी दोंगर तुमचे मुखार उल्हासान गितां गायतले आनी गांवांतले सगळे रूख ताळयो पेटतले. आता गावांतल्या रूख आनी थाळयो भेटचे न्ही, हांगा बसलेल्या रूख आनी थाळयो भेटीचे. आमी ते रूख थाळयो भेटू वय मू. ಕೈಯ ತಟ್ಟಿ ಹಾಡೋಣ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ, ಕೈಯ ತಟ್ಟಿ ಹಾಡೋಣ, ಕೈಯ ತಟ್ಟಿ ಹಾಡೋಣ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ, ಕೈಯ ತಟ್ಟಿ ಹಾಡೋಣ. ದೇವಾದಿ ದೇವ ರಾಜಾದಿ ರಾಜ ನನಗಾಗಿ ಬಂದು ಕಾಪಾಡ್ಯಾರು, ಜಯಕಾರ ಮಾಡಿ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡಿ ಅವರನ್ನು ಕೊಂಡಾಡುವ. ಶ್ರೀ ಯೇಸುನಾಥ ದಯ ನೀಡ ಬಂದ, ರಕ್ತವ ಸುರಿಸಿ ಕ್ಷಮೆ ನೀಡ್ಯಾರು, ಜಯಘೋಷ ಮಾಡಿ ಸ್ತುತಿಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಕ್ರಿಸ್ತರನ್ನು ಕೊಂಡಾಡುವ. ದಿವ್ಯಾತ್ಮ ದೇವ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಜೀವ ನವಜೀವನ ನಮಗೆ ನೀಡ ಬಂದರು, ಶುಭ ಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಕೈ ಮುಗಿದು ಬೇಡಿ ಪ್ರಭುವನ್ನ ಕೊಂಡಾಡುವ. ಕೈಯ ತಟಿ ಹಾಡೋಣ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ, ಕೈಯ ತಟಿ ಹಾಡೋಣ, ಕೈಯ ತಟಿ ಹಾಡೋಣ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ, ಕೈಯ ತಟಿ ಹಾಡೋಣ. खंडी जावन आज सर्वस्व संतोष पावता आमच्या सर्वांचेर. ल्हानशा हिंडा तूं कांय भिये नाका. आज भुगंब कुश कोण तो पिक्चर असो न्ही, आमचो धनी रचणार स्वामी. मोगाच्या भावा भयणीनो, एक पातकी जावन आसल्यार पातक सांडटाना त्या खोट्यापणाक फाट करताना आयची सुवार्थ आयकल्या पातकी जिणी बदलताना मोगाच्या भावा भयणो, तुजी पिडा, तुजी खंत, तुजी निराशपण, तुका कितें असाध्य म्हणलें पळय, हें सगळें तो स्वामी साध्य करून दाखयता. म्हज्या जिवितांत थोड्यो संगती असाध्य म्हूण आशिल्ल्यो, सोरो सोडून म्हाका असाध्य म्हूण कांय बगोवं नासलें, पूण थोड्यो संगती असाध्य आशिल्ल्यो सगळ्या म्हज्या सम्यान आज म्हाका साध्य केला. मोगाच्या भावा, आज म्हज्या संवसाराची आशा आसा पळय, कुडी रक्त मांसाची वडण्यो म्हणल्यार आसात पळय, आज त्या वडण्यातावन म्हाका सुटका दिल्या. देखून आज ती सुटका मेळ्ळ्या मागीर हांगा उबे कित्याक म्हळ्यार पळय, थोडे हप्त्या पयलें पाद्र्याबान हांव बसून आसलो न्ही, पाद्र्याबान तें एनावन्स केल्लें, हांवें पाद्र्याबान सांगूंक ना. पाद्र्याबान सांगिल्लें कितें, पवित्र आत्म्यान तें सांगयल्लें. संवसाराची आशा आमकां निराशा करता. आवडो सांगला न्ही भावानी सांगता, आज तुमकां हें सांगता, तुमी म्हाका सांगू पुरो, ओ म्हज्या मारली सगळें जालें वात आमकां सांगता. ना मोगाच्या भावणो, हांवें भोगिल्ले आठे विटे, त्या पथकाचे आठे विटे, ती दूख हांवें कोणाक सांगूंक जावना, ते केवळ सांगला म्हज्या सोम्या मुखार. आनी वळवळून आसल्या म्हज्या सोम्यान म्हाका उखल्ला. देखून आज हांव तुमकां सांगता, हे वळवळे तुमचे ते येवचे नाकात म्हणल्या खातीर.
देखून म्हजी जिणी संपूर्ण तरान म्हज्या सोम्याक ह्या थळार हांवें समर्पिल्या. संपूर्ण सगळो वेळ कितलोय वेळ आनी म्हाका कोणी कितें सांगल्यार म्हाका कांयच पर्वा ना. म्हज्या सोम्याच्या पांयां ह्या हुंबरार सोम्याच्या मंदिरान म्हाका 26 वरां रावूं मेळ्ळ्यार म्हाका कांयच पुरा सणना. मोगाच्या भावा भयणीनो, हांव संतोश पावतां आज. जाणान गी ह्या आत्मीक बापाय खातीर आज हांव संतोश पावतां, ह्या आत्मीक भावा खातीर, ह्या दैवी कुटुंबा खातीर, आनी हांगा बऱ्यांतलो बरो जागो फावो केल्लो, एका काळार तिरस्कार जाल्लो मनीस हांव. मनशा मुखार तिरस्कार लजेक पडलो, आज त्याच लजेक पडल्याक सोम्यान उखारला. आनी मुखार तुका तुजी लज बगूंक पडचें ना. झेफेनिया अवस्वर 3:18 वास, 18 आनी 19 वास. हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो, ताची लज तुका आनीक बगूंक पडची ना. त्या वेळार हांव तुजे जुलूम करतल्यांचो नाश करतलो, तोंट्यांक हांव निवारतलो, वाट सुकलेल्यांक हांव एकठांय करतलो. वाट सुकलेल्यांक हांव एकठांय हांव करतलो. एकठांय करतलो. जर हांगासर तुमी कोणी वाट सुकल्या तर खंयची वाट तुमकां कळीत आसा, म्हाका कळीत ना. म्हज्या वाटो हांवें खंतारा सुरू सांगलें पळय, ह्यो वाटो म्हज्यो आसल्यो, ह्यो हांवें बदलिल्यो. देवाच्या उतरांत आमी स्विकार केलें. देवाच्या उतरांत आमी स्विकार करूंक जाय. देवाचें उतर आमकां तीच दितना तें आमी तकली बागय जाय. ना म्हाका जायना बा, जायना रे पाटी, हांव पाटी सरलोय, गेलोय पाटी, गेलोय. तुमी आसात कित्याक? आज तुमचो विश्वास तुमी सोम्याचेर दवरला, तुमची जिणी तुमी बदलूंक खुशी व्हरतात. आमी खुशी वेल्या पुरो देव सगळें साध्य करून दाखयता. देखून पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, किर्तन 103 वळू 3 आनी 4 आमी आयकुया. पळय, तुजे अपराध तो बक्षिता, तुका मागीर भिरांत ना, पूण तुवें हे नियम आसा, हें आसा, तुवें आनी फाटीं वचोन वचो, संवसाराच्या आशेक तुवें भुलोवन वचो. वास. सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता, सर्व तुज्यो पिडा पयस करता. पयस करता. तुजो जीव फोंडांतलो निवारता. तुज्या माथ्यार मोगासो आनी काकुळतेचो मुकुट घालता. आयकलें गे मोगाच्या भावा भयणीनो, आयकता गे आमकां? कान आसात गी? कान आसा तो आयको म्हणटा वय मू, कान आसल्या पुरे आयकचें की नाका. परत वास. सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता, सर्व तुज्यो पिडा पयस करता. ह्या दाळा जाता जाणान गी, हें सांगतना जायत्या लोकांक बा हो हांव कालें करता ना, तुवें तुज्या पातकाक ती तुवें शिक्षा बगयचीच. हांवें ती बगल्या. रात दीस न्हीद नासतना मोगाच्या भावा भयणीनो, न्हीद पडना म्हाका. हांवें केल्लें पातक म्हाका परत परत वचता, पूण त्या पातकांतल्यान भायर काडलें कोणें? म्हज्या जेजून. तुमच्या जेजून हांव सांगना, म्हज्या जेजून हें म्हजें म्हाका बक्षिलें. आनी आज कितें म्हणटाय वास? सगळे तुजे अपराध सगळे म्हजे अपराध तो बक्षिता, सर्व तुज्यो पिडा पयस करता. तुजो जीव फोंडांतलो निवारता. फोंडांतलो देखून तुजो जीव निवारता. तो आयकलें गी? फोंडांत तूं पडलाय, कसलोय फोंड जावन दी, चिंता करी नाका. सर्वेस्पर आयला देखून मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून इजाया 41:13 त्यारा. कित्याक हांव सर्वेस्पो तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. सर्वस्पर तुजो उजवो हात सदांच धरता, हर एक घडी धरता. आनी हांव तुका सांगता, हांव तुका सांगता, भिये नाका, भिये नाका. हांव तुका आदार दितलो. फळ्या मोगाच्या भावा भयणो, कसली उतरां मोगाच्या, ही आमी स्विकार केल्यार मात्र. देखून आमच्या जिणये वय जायती कंतान आसात जिणयेच्या पयणार निंगी, पूण पळय जिणयेच्या हें पयण आसा निंगी, आमी विसरूं नजो. जेजून आमकां दाखयल्ले काकूळ, तूं सकाळीं आमी काकूळ ती आयकला, दया विशयान आयकला वय मू, ताणें दाखयल्लो मोग आमी विसरूं नजो. बारुकाचो बूक अवस्व 2 वळू 16 आनी 18. खंतीन बुडलेलीं, बागवून गेल्लीं, बोल नाचलेलीं, दिश्ट उणी जाल्लीं, बुकेल्लीं मनशां पळ्या परत नवें जिवी जोडटलीं म्हणटा. बारूक 2:16-18. सर्वेस्परा तुज्या पवित्र निवासांत सकला दिश्ट घाल आनी आमचो उगडास कर. तुजे कान दी सर्वेस्परा आनी आयक. तुजे दोळे उगड सर्वेस्परा आनी पळय. पळय पूण खंतीन बुडलेली, पूण खंतीन बुडलेलीं, बागवून आनी बॉल नासतना चलतलीं मनशां, दोळ्यांची दिश्ट उणी जाल्ली आनी बुकेल्या अत्म्याची मनशां, बुकेल्ल्या पोटाची अत्म्याची मनशां. आमकां कळीच जाय. बूक आसून दी पोटाक, बूक आसून दी वचून ती गरज न्ही. बूक केल्ल्या आत्म्याची
मनशा तुझी महिमा आणि प्रामाणिकपण वाकणतली. पळ्या प्रामाणिक तुझी महिमा वाकणतली, बुकेली दिश्ट उणी जाल्ली, बागवण गेल्ली वय मू. आज म्हजी खंत, म्हजी बेजाराय, म्हजी इराराय सगळी पयस केल्या म्हज्या जेजून मगाच्या भावा बिडनो. आज म्हाका खंयची खंत ना, काय ना. काल एकच खंत, कितलो वेळ सोम्याच्या पांयान ताळा, सोम्याक आयकोनची इतलीशी खंत. असं एक बदलावण पळय, कशी मनशां थंय बदलावण येता. संवसार आशा कशी पयस गेली, कोणे काडली, कोणे सांगून गी. आज कोणी सांगताले ना हांगा सोम्याच्या पांयान ताळा देखून पळय. आनी मोगाच्या आपण किर्तन 30 आणि 4 वळू 18-19 किर्तन 34:18-19 वास. दैर सांडलेल्यांक दैर सांडलेल्यांक सर्वस्व लागी आसा, लागी आसा. खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. पळय खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. नितिवंत मनशाचेर येतात ते कश्ट जायते आसात, पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वस्व ताका निवारता. पळय आनी निवारता. पूण निवारता म्हळ्यार सांगल्या फावना आमी ताचेर विश्वास दवरी जाय वय मू. किर्तन 145:18 वास. काळजान ताण ताका उलो मारी जाय. तोंडार काल वंट आसत म्हणनी काळजान सकाळी सांगलां आमकां, आयकलां आमी. काळजान ताण हें दूख आहा पळय, वळखोवचें आहा पळय सोम्या मुखार. काळजान ताण थोड्यो संगती सांगोदानांतल्यो विनवण्यांत त्या वेळार तोंडान भायर येतात. आमी वळखता सोम्या तुज्या सेवाका विरोधू, याजाका विरोधू, या कोणा मुखार वय सोम्या हांव सूख म्हजें तां सूख घडल्या म्हज्या उतरांनी म्हज्या करण्यांनी हांव वळखतां. सोम्या मुखार वळखतां. सोमी कितें करता, तुका फाटीं धाडटा गी. फाटीं धाडिना, तुका सड आनी सड तो मोग करता वास. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजातावन उलो मारतल्यांक सर्वस्व सदांच लागी आसा. पळय सदांच तो लागीं आसा. पळय न्ही सदांच तो लागीं आसा. कित्याक म्हणजे जेजून सांगला न्ही संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो. संवसार म्हळ्यार खंयचो संवसार, आमचो संवसार, म्हजो संवसार. हो संवसार साडटा आमचो वय मू. मॅथ्यू 28:20 वास. आनी हांवें आनी हांव तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाळ संवसाराची अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो हो म्हूण. विश्वास आमी आमचे लागीं आसच जाय. तो विश्वास आसच जाय. ताका मानवचें करतना हो विश्वास आसा जाल्यार मात्र आमचे सांगात तो आसतलो, ना तर तो आमचे सांगाता आसचो ना. पळया किर्तन 147 3 वळवास 147:3 पापसल्ली काळजां. पळय पापसली काळजां काळजां पापसावची म्हळ्यार कितें, कोणी बाल्या मारल्यात गी ना न्ही गी. उतर म्हळ्यार आमच्या जिणयेंत आमच्या साली वरवीं आमची काळजां पापसल्यांत. आज बरें करूंक तो खुशी तो राखोन आसा. जेजू राखोन आसा आमची काळजां बरीं करूंक. आमी ते काळजां कितें करीचे, सोंडीचे वय मू. आतां ऑपरेशन करूंक तूं सोडिना काळजां आमकां मागीर भितर ब्लॉक घालूंक जातात गी, समाग्र जातात गी ना न्ही गी. देखून जेजूचे उतार आमकां कितें सांगता, पापसली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. पळय मोगाच्या भाव 145:14 आनी कितें म्हणटा पळय, पडतेल्यांक तो उखलता म्हणटा. 147 पडतेल्यांक 145:13 पडतेल्यांक सर्वस्वर आदार दिता. बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. पळय मोगाच्या भाव अशी उतरां आमकां ही उतरां आयकता आसतना कशें बगता आमकां खंत आसा गी. निराश पयस वता गी ना वेता गी खंडीत म्हाका वेता. ही देवाची उतर आयकूनच निराश म्हणजे पयस गेल्लें. जेरेमिया 31:25 पळय थकलेल्यांक तो नव्यान बोल दिता, पडलेल्यांक नव्यान उखलता, बागोवन गेल्यांक परतो निट्ट करता वास. जेरेमिया 31:25 कित्याक थकलेल्यांक हांव नव्यान जिवान भरतलो हांव नव्या जिवान भरतलो आनी बागोवन गेल्ल्यांक हांव दादोशी करतलो. म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणो बागवण गेल्ल्यांक हांव दादोशी करतलो. आतां बागवणच्या खाली कुडीन मात चिंते नाकात. आमी कुडीन पडल्या म्हणून चिंते नाकात. कूड न्हय पूण आत्मीय रितीन आमी खंय पडल्या गी थंय तो आमकां उठयतलो. आत्मीय रितीन खंय बागवण गेल्या गी आमकां तो नीट उबें करतलो. मोगाच्या भावा भयणीनो कूड ही संवसारांत तात्कालीक पूण आत्मो सदांकाळ वय म्हूण. एजेकियल 34:16 पळय न्ही सांडलेल्यांक हांव सोदतलो. पळय तो सोदूंक आयला, सोदून आसा. हो म्हजो पूत, हो म्हजें येत की पाटी. एजेकियल 34:16 सांडलेल्यांक हांव सोडटलो, वाट सुटलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो, गायेल्यांचे गाय बांदतलो,
पिडेस्तांक घट करतलो आनी घट आसलेल्यांचेर दोळो दवरतलो. पोळ्या मोगाच्या भावा बिणो कसो तो हे सगळें आसा आमी उतर आयकलां तुमी उतर आयकल्या वय मू ही सगळीं उतरां आमकां कितें करता आमचें जिवीत नवें करता आमकां तो नव्यान बांदता आमकां तो नव्यान बांदता म्हळ्यार कशें बांदता दर्यान बांदता गी ताच्या उतरांनी तो आमकां बांदूंक कशी व्हरता. एक दळदिरो जाल्यार जर सरस्पराको उलो मारता जाल्यार सरस्पर आयकता म्हणटा किर्तन 30:4 वर्सो एक दळदिरो म्हळ्यार कशें मनशाक नाका जाल्लो वायट केल्लो वय मू जाल्यार तो वळखून सर्वेस्परा उलो मारता जाल्यार पळय वास हांगा आसा एक दळदिरो. सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पराक तो उलो मारता सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकंतांतलो निवारता. पळया न्ही गी तुका आकांत आसात गी आकांत आसा जाल्यार सोम्याक उलो मार आनी कोणाक उलो मारूंक वचनाका. कोणाक उलो मारल्यार कोणें कांय कर तुजे कश्ट तूं म्हाका सांगता जाल्यार म्हजे कश्ट कितले आसा तुका कळयता. जर म्हजे कश्ट हांव तुका सांगता जाल्यार हांव कित्याक सांगून गेलो म्हणटात. देखून सर्वेस्पराक सांगल्यार जेजूक सांगल्यार तो आयकता गी ना खंडीत तो आयकता मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून किर्तन 9 वळदा सर्वेस्पराच्या नांवाचेर विश्वास दवर सर्वेस्पर खंडीत म्हाका बरो करतलो सर्वेस्पर म्हाका खंडीत दितलो जेजू म्हाका खंडीत पावतलो म्हणलो बरोवसो तुका आसूंक जाय. किर्तन 9 वळदा तुझे नाव वळखता ती तुझे विश्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्पराम सांडून घाली नाय. कोण्या सर्वेस्परा कोण सोदता तो केदींच सांडून घालिना. इजाया 40:29 पळया न्ही परत आमी आयकुया थकलेल्यांक तो सकत दिता. इजाया 40:29 तकलेल्यांक तो सकत दिता. तो सकत दिता बोळ नातलेल्यांक बोळ नातलेल्यांक तो घटाय दिता. तो घटाय दिता थकलेल्यांक तो कितें करता तकलेल्यांक तो सकत दिता. बोळ नातलेल्यांक तो घटाय दिता. पळया इजाया 44:1 and 2 आतां परत वास. जाकोबा म्हज्या सेवकाम हांवें विंचून काडलेल्या इस्रायेला हें उतर आतां स्विकार आमकां आमी करीत जाय म्हाकाच तुमी हर एक तुमकां स्विकार करीत जाय. आतां स्विकार करचें म्हळ्यार कितें स्विकार करतना सरस्पराचें उतर ही बासोवणी तुजें तें म्हजें तें जारी जाता. कितें म्हणटा जाकोबा म्हज्या सेवकाम म्हज्या सेवका हांवें विंचून काडलेल्या इस्रायेला आयक सर्वेस्परान तुका रचला आवयच्या गर्भान तुका आकारला आनी तो तुका आदार दिता. तसो सर्वेस्पर अशें म्हणटा जाकोबा म्हज्या सेवका हांवें विंचून काडलेल्या पळया ताणें विंचून काडला न्ही गी जॉन 15:16 पळया जेजू कितें कशें म्हणटा पळय तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना पूण हांवें तुमकां विंचून काडलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्या. तुमकां विंचून काडल्या. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो आमी तें उरचें फळ दिवच्या खातीर आमकां विंचून काडलां वय मू. आतां पळया हें केदाळां साध्य घेवं म्हळ्यार आमकांच आमी ल्हान भुरगीं जावन सोम्याच्या हातांत दिसय. आतां आमी जावं पूण आमकां प्रायवेट जाल्या वय मू पूण आमकांच आमी ल्हान जायचें खालतें जाय आनी सोम्याच्या हातांत पडटा आसतना जेन्ना वेचीक पूत पळया न्ही आसलें सगळें काडून गेलो वय मू आसलें सगळें होगडायलें वय मू निमाणें निराश जालो खंतींत बुडलो वाट ना कितेंच ना म्हणटना ताका उडास येता त्या दाळा बापायचो सारकी उडास ताका येता त्या दाळा बापायचो आनी कितें म्हणटा लोकाच्या शुभ वर्तमान आवाज 15 वळ 20 आनी 1 20 आनी 4 वाच. लोक 15:21-24 तो वोळ पुतान म्हळें बाबा हांवें देवाची आनी तुजे विरोध पाप आदारले. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हूण म्हणूंक की हांव योग्य न्हय. पूण बापय आपल्या साकरांक आपूण सांगी लागलो वेगी वसा आनी आसलेल्यांतलो उत्तीम दगलो हाडन ताका नेसया ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला. सरबेसो एक पाटको हाडन मारा आनी आमी खावन जेवन गंमत करया. पण मोगाच्या हांगा एक घडीत आसा तें कशें म्हळ्यार पळया न्ही आसलें ताच्या कडेन जायतें आसलें वय होगडायलें आसलें होगडायलें. आतां होगडायलें म्हणटा खंतीन पयस गेलो गी पयस गेलोय पाटी आयलो गी ना
हे आमकां कळीत जाय. जर आमी कितें होगडायलां जाल्यार आमी पयस वयचे न्ही, जेजू ते फाटी येवचें. जावं पुरले भिरांत दिसतली, लज दिसतली, कावजीण येतली, मनशांच्या दोळ्याक तूं पळय नाका, बसल्या गाड्या सोम्याक पळय स्तेपाना बरी. आज आमी पळय सुकोवन गेल्या म्हण खंतीन बसचें न्ही, निराशेन बसचें न्ही, जाकेवान कशें जीव जोडलें गी ना. आमी म्हणून आयकलां, आमकां आयकूंक मेळटा तूं 19 लोक 19 एक 8 आनी 10 वाजचे नाका आतां, वेळ जालो. पूण कित्याक म्हळ्यार ताणें आशिल्लें सगळें वांटून दिलें वय मू. अर्द वांटो दुबळ्यान दिलो आनी कोणा लुकसाण गेल्लें ताणें 4 वांटे न्ही गी वांटून दिलें. आतां वांटून दितना कितें जालें, आईच्या घरा आईच्या दिसा ह्या घराक रेबेल विल्लाक न्ही गी न्हय. स्टॅनीक तुमी असले हर एकले आमकां हें देवाचें उतर हें बगलें गी तुमच्या काळजांत. आज देवाचें आयकताना बगलें गी. आज म्हज्या घरांत जेजू आयला. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो, सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो, सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो, राय सर्गींचो म्हजो इश्ट जाल. खंडीज मोगाच्या भावा भयणो, आमी निराश जावचें न्ही, आमचें खोटेपण वायट सांडुया, कितें देवा मानवना तें पयस करया आनी पयस करून जेजू थंयच त्या बापाच्या पुताच्या पवित्रत्म्याच्या एकवटान सदांच रावया. हेंच बाग देव आमकां भाव करून दी. बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर.